स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, नोव्हेंबरची 20 आणि 2 तारीख शनिवार 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाचे वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सान सिसिलिया ओंकार आणि रक्तसाक्षी हांचे स्मरण करता. तशेंच स्क्वायरिस्तांचो जिबल्यो आचरण करता. पयले वसाप मक्काबेवच्या पयल्या पुस्तकांतले अध्याय 6 ओळ 1 ते 13. अंत्योक्राय उदेंतीच्या प्रांतांनी भोंवतलो तेन्ना पर्सियांत इलिमायस नांवाचें एक शहर आसा आनी तातूंत जायते रुपये आनी भांगर आसा म्हूण ताका खबर मेळ्ळी. तांतलें मंदीर भोव ग्रेस्त आसा आनी तातूंत ग्रेकांचो पयलो राय जावन तांचेर राजवटकी चलयल्या मासेदोनियाच्या राया फिलिपाच्या पुता अलेक्झांडरान दवरलेल्यो भांगराच्यो डाली, कवचां आनी शास्त्रां आसात म्हूण ताका सांगलें. देखून तो गेलो आनी शहर स्वाधीन करूंक आनी तें लुटूंक ताणें प्रयत्न केलें. पूण ताच्यान जालें ना, कित्याक शहराच्या निवास्यांक ताची येवजण कळीत जाली. ते ताचे विरोध झुजाक देंवले. ताणें थंयसर पळचें पडलें आनी निराशेन बरोवन तो बाबिलोनाच्या वाटेक लागलो. तो आनीकय पर्सियांत आसतना ताका ही खबर मेळ्ळी. ताणें जुदेयाक धाडलेलीं सैन्यां चलवल्यांत आनी तांणी फळाफळ घेतल्या. लिसियस ओड एका सैन्यासवें गेल्लो, पूण इस्रायेलींनी ताका फाटीं धांवडायलो. आपणा कडेन आसलेल्या शस्त्रां आनी सैनिकां वरवीं आनी आपले चलवयल्ल्या सैन्यांतावन लुटिल्ल्या वस्तू वरवीं ते भोव बलिश्ट जाल्यात. ताणें जेरुसलेमांत वेदीचेर बांदिल्लो कांठाळो तांणी मोडून घाला. तांणी पवित्र स्थानाभोवतीं आदी आसलो तसलो एक उंच फागर बांदला आनी ताच्या शहरा भीत जुरा भोंवतणी तशेंच केला. रायान ही खबर आयकताच ताका झींट मारली आनी तो सगळोच कळकळ्ळो. आपल्यो येवजण्यो निर्फळ जाल्यो तें पळोवन ताका खंतीची पिडा लागली आनी ताणें हांतरुण धरलें. जायते दीस तो थंय असो उरलो आनी खंत ताका परत परत दसूंक लागली आनी शेवटी आपूण मोर्चार आसा म्हूण ताका समजलें. देखून ताणें आपल्या सर्विश्टांक आपयलें आनी तांकां म्हळें, न्हीद म्हज्या दोळ्यांतावन पयस गेल्या, कित्याक म्हजें काळीज खंतीन विरलां. हांवें म्हजे इतल्याक म्हळें, कसले कश्ट म्हजेर आयल्यात आनी कसल्या दुखांत हांव बुडलां. तरी म्हज्या राजवटकेच्या काळार हांव दयाळ आनी लोकां मोगाळ आसलो, पूण जेरुसलेमांत हांवें केल्लें वायट आतां म्हाका उगडासाक येता. हांवें थंयची भांगराची आनी रुपयाची आयदनां व्हेलीं आनी कारण नासता जुदाच्या निवास्यांचो नाश करूंक आज्ञा दिली. ह्या वरवीं एक कश्ट म्हजेर आयल्यात म्हूण हांव जाणा आनी आतां हांव खंतीन बुडून परक्या देशांत मरता. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुवें म्हाका सडवण दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवाजतां. सर्व तुजी विचित्र कामां वर्णिता. तुजे उद्देशी हांव संतोसतां, उल्हासतां. तुज्या नांवाची स्तुती गायता, महोन्नत देवा. श्लोक. तुवें म्हाका सडवण दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस्परा. तूं मुखार पडटना म्हजे दुस्मन फाटीं सरतात. तुजे मुखार ताचे पांय परतना ते नाश जातात. राष्ट्रांक धमकून कोट्यांक तूं नाश करताय. तांचे नांव चरित्रांतले हुमटून उडयताय. श्लोक. तुवें म्हाका सडवण दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस्परा. तांणीच मांडलेल्या पासांत हेर जातींच्या राष्ट्रांचे पांय संपडल्यात. कित्याक गरजेवंताक देव सदां विसरवचो ना, दुबळ्या धाकट्यांचो विश्वास केदींच फटवचो ना. श्लोक. तुवें म्हाका सडवण दिली म्हूण हांव संतोसतां सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्तान मरणाचो नाश केलो आनी नवें जिवीत सुवार्ते मार्फत उजवाडाक हाडलें. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 20 ओळ 20 आनी 7. तवळ थोडे सादुसेव मेल्ल्यांचे जिवंतपण ना म्हणटात ते जेजूसर शेवन अशे सवाल करी लागले. मेस्त्री, कोण एकले स्वभाव लग्न जावन भुरगे नासतना मोरात जाल्यार ताच्या भावान चरिल्ल्याच्या स्त्रिये लागीं लग्न जावन मेल्ल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करीचे म्हूण मोयजेन आमकां कायदो बरोवन घाला न्ही. तर 7 जण भाव आसले. मलगडो लग्न जालो आनी भुरगीं नासतना मेलो. उपरांत दुसरो आनी तिसरो ताच्या बायले लागीं लग्न जाले. अशे 7 जण तिचे लागीं लग्न जाले आनी संतत नासतना मेले. शेकी ती स्त्रीय मेली. तर मेल्ल्यांचे जिवंतपण जावच्या दिसा त्या 7 जाणां भितरल्या कोणाची बायल ती जातली. ते 7 जण तिचे लागीं लग्न जाल्ले. जेजून तांकां जाप दिली, ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात, पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे
पुनर्जीवनपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न करन घेनान दिनान देवदूता सारकी ती, कित्याक ती मरणान ती देवाची भुरगी, कित्याक ती पुनर्जीवनपणान वांटेली जातात. मेल्ल्यांक जीवनपण आसा म्हूण मोइजेस रुजवात दिता. जळत्या बलया विशयान बरोवन असले कडेन सर्वेस्पराक अब्राहमाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हूण तो आपयता. तर तो जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्हय. ताका सक्कडी जिवंत आसात. हें आयकून शास्त्री मदल्या थोड्यांनी ताका जाप दिवन म्हणलें, मेस्त्री, तुवें सारकें सांगलें. ताच्या उपरांत ताका सवाला घालूंक तांकां धैर्य पावलें ना. देवाची उतार हें. ओकानी तुका क्रिस्ता.